हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर फोण्या इलेक्शन आसा. इलेक्शनाचो प्रचार चालू आसा. काल ह्या प्रचाराक महाराष्ट्राचे CM देवेंद्र फडणवीस जी येयले. बरें भाशण दिवन गेले. प्रश्न पडटा, आमचे जे राजकारणी आसा आनी सत्तेचे जे लोक आसा ते लोकांक कन्विन्स करपाक शकना. भायल्या स्टेटीच्या लिडरांक हाडपाची कसली गरज? तुमी कितें तीर मारलो तो सांगा न्हू. तुमचे कडेन लिडर ना. आयज CMान सांगपाची गरज आसा, बाकीच्या मंत्र्यांनी सांगपाची गरज आसा. पूण तुमी कितें सांगतले? क्रायम वाडला तो सांगतले, रेप केसी वाडले ते सांगतले, मॉलेस्टेशन केसी वाडले ते सांगतले, मर्डर केसी वाडले ते सांगतले, ड्रग्साचे केसी वाडले ते सांगतले. 25 लोक एका रेस्टॉरंटान जळोवन मेले कशे ते सांगतले. कितें आयज गोंयान अंधाधुंद कारबार चल्ला हें तुमी सांगतले? गोंयचो सोरो गोंयच्यान बॉर्डर क्रॉस करता आनी महाराष्ट्रान वचून महाराष्ट्राचे पुलीस धरता, कर्नाटकाचे पुलीस धरता, एक्सायज डिपार्टमेंटांचे, ते सांगतले. कितें आयज तुमचे कडेन उतरां ना. कन्वर्जनां कशी जाली, मॅसीव कन्वर्जनां कशी जाली ते सांगतले. जंगलां कित्याक काबार जाली ते सांगतले. आयज शेत जमिनी कित्याक काबार जाले ते सांगतले. म्हादईचेर कितें सांगतले? म्हणून तुमकां आयज हे भायले लिडर हाडचे पडले. कळ्ळें तुका? तांकां बाबडे भायल्या लिडरांक कांय खबर ना. तुमी आपयले ते येयले, भाशण दिवन गेले. बारीकशी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता. फडणवीसाक कित्याक हाडचो पडलो? फडणवीसाक कित्याक हाडचो पडलो? फोण्या इलेक्शनाक प्रचार जोरान चालू आसा. फोण्या इलेक्शनाक प्रचार जोरान चालू आसा. ह्या इलेक्शना खातीर असेंब्ली रद्द जाल्ली आसा. BJPचो सगळो फौज फाटो फोण्या ठाण मारून आसा. कशें करून तांकां हें इलेक्शन जिखपाचें आसा. सगळें गोंय ह्या इलेक्शनाचेर दोळे दवरून आसा. सगळें गोंय ह्या इलेक्शनाचेर दोळे दवरून आसा. प्रचार जसो जसो वाडत आसा, भंय सुद्दां तितकोच वाडत आसा. BJP आपल्या मोठ्या मोठ्या लिडरांक हाडत आसा. भरमसाट पयसो मोडत आसा. मदीं मदीं पोके फार सुद्दां सोडत आसा. मदीं मदीं पोके फार सुद्दां सोडत आसा. काल महाराष्ट्राचो CM येयलो. ताका हाडपाची कसली गरज? अशें दिसता आमचो CM भियालो. म्हणून आश्वासनां दिवपाक ताका आपयलो. बेश्टीच गर्दी करून ताका लोक दाखयलो. बेश्टीच गर्दी करून ताका लोक दाखयलो. तुमचें काम जर बरें आसा जाल्यार भायल्या लिडरांक हाडपाची कसली गरज आसा? तुमच्या कडेन खरी कापास्ताद आसा जाल्यार जनतेक तुमी जाप दिवपाची गरज आसा. भायल्या लिडरांक गोंयचें कितें खबर आसा? भायल्या लिडरांक गोंयचें कितें खबर आसा? तेंच्या कडेन अशोक खैराताचे लफडे पयलींच चालू आसा. तेंच्या कडेन अशोक खैराताचे लफडे पयलींच चालू आसा. आयज आमच्या लिडरांनी खरें उलोवपाची गरज आसा. आयज आमच्या लिडरांनी खरें उलोवपाची गरज आसा. सिद्धी नायकाक न्याय दिवपाची गरज आसा. ड्रग्सान कॉलेजींतले भुरगे मरता तेंचेर उलोवपाची गरज आसा. म्युझीक फेस्टिवलांक भुरगे ड्रग्स घेवन मरता तेंचेर उलोवपाची गरज आसा. ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप मॉलेस्टेशनां जाता ती सांगपाची गरज आसा. ती सांगपाची गरज आसा. आयज कन्वर्जनांनी गोंय काबार जायत आसा. गांव काबार करून, जंगलां काबार करून, मायग्रंट बिल्डर गोंय काबार करीत आसा. ओमकार हत्ती आमच्या गांवांत येयत आसा. आयज उदका खातीर लोक आंदोलनां करीत आसा. इरिगेशन कमांडांतले जागे कन्वर्ट जायत आसा. हे सगळे प्रचाराक सत्तेचेर आसलेल्या लिडरांनी सांगपाची गरज आसा. हरमलचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? पेडणेचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? थिवीचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? चिंबलातले लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? करमळचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? मिराबागचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? पलासकाटा मोल्याचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? सरवणचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? मेळावलीचे लोक आंदोलन करपाक कित्याक भायर सरले? कितल्या लोकांनी हांकां प्रचार करतना हे प्रश्न विचारले? कितल्या लोकांनी हांकां प्रचार करतना हे प्रश्न विचारले? अरे तुमच्या कडेन प्रमोद आसा, विश्वजीत आसा, बाबूश आसा, रोहन आसा, माविन आसा, सुभाष स्क्वेअर आसा, कामत आसा, मायकल आसा. इतके धुरंदर आसतना तुमकां भायल्या लिडरांची कसली रे गरज आसा? तुमकां भायल्या लिडरांची कसली रे गरज आसा? तुमी आयज सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्ले आसा म्हणून ही गरज तुमकां पडलेली आसा. लोकांक सांगा सारकें तुमच्या कडेन कांयच ना. लोकांक सांगी सारकें तुमचे कडेन कांयच ना. फक्त तुमच्या कडेन फटिंगपणां आसा म्हणून तुमी आयज आबूज जाल्ले आसा. सांगा लोकांक आयज कोल लॉबी सरकार चलयता, कसिनो लॉबी सरकार चलयता, मायग्रंट बिल्डर लॉबी सरकार चलयता, हॉटेल लॉबी सरकार चलयता. खोटी भाशणां दिवन हे आमकां फुलयता. खोटी भाशणां दिवन हे आमकां फुलयता.
हक्का खातीर झगडपाक आंदोलन करपाक लायता, हक्का खातीर झगडपाक आंदोलन करपाक लायता. ही आयची सत्य परिस्थिती. जागेकारांक तुमी आमकां गाराणी घालपाक लायता, जागेकारांक तुमी आमकां गाराणी घालपाक लायता. कसलें रे सरकार चलयता? म्हणून तुमकां भायले लिडर हाडचे पडटा. देव बरें करूं.